त्यांचा न्याय अजूनपर्यंत क्लिअर झालं कडे ना. या पुढच्या वेगवेगळ्या सरकारांनी केली, जावं एनजीपी जावं काँग्रेस जावं बीजेपी जावं सगळी सरकारांनी अजूनपर्यंत झाले कडे ना. हांव आमदार जाल्यानंतर हो जो विषय आसा तो सामको प्रामुख्यान हातीक घेतल्या नंतर आमी पयर फाटले 4 म्हयने पयलीं वाड्याक आमी 2 मिटींग घेतल्यो, मालकणीक मिटींग घेतली. एक मोठे कॅम्प घेवन हो जो विषय आसा स्पेशली क्लास 2 टू क्लास 1 करपाचो त्या विशयाक सामको घासून हात घालून टोटल रिपोर्ट करून ऑक्टोबराच्या 14 तारखेक रिपोर्ट हांच्यान डेप्युटी कलेक्टरांतल्या रिपोर्ट कलेक्टरान केलो. ताचे नंतर तो विचार सांगत जाल्यार ते मागीर बल्चेस कडेन पावतले, ते म्हाका सांगपा नाका. पूण तरी आसतना ही जी फायल कलेक्टरा पावल्ली आनी हे सगळें करचे पयलीं सगळे लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन केल्लें. तुका आनी म्हाका घेवन केलें ना किंवा ऑफिसरां हाडटा ऑफिसरां लोकांक जाग्यार वचून लोकांचे विशय कितें आसा ते आयकून घेतले. आयकून घेवन ते विशय लोकांचे कोण ऑलरेडी कोण ते कन्वेन्स करून घेतले आनी कोणाक करपाचें हे सगळे फायल अप करून सगळे रिपोर्ट करून घेतले. आयज जवळ जवळ 15 ते 16 तरेच्यो कलेक्टरांतल्यान परत रिटर्न फायल येता आनी ताजेर क्वेरीज आसा 15-16 तरेच्यो. कित्याक त्यो क्वेरीज सादो सिंपल हांव जेनिफर मध्ये जी आमची मिनिस्टर आसा तिका खरेंच हांव काळजांतल्यान धन्यवाद करता. कारण हे उतराचे पदकाले आणि तुजो सहभाग कितें करत आसतलो? पयलीं सुद्दां सांगपाक सोदता तुमकां की हांव हांगा शेतकार म्हूण आयिल्ले कडेन आसा. आमदार हो विशय वेगळो. धरणे आंदोलन धरपाची पाळी आयज पर्यंत शेतकारांचेर कितें आयली हे म्हाका दिसता तुमकां पत्रकारांक कोणीच सांगपाची गरज ना. आयज पर्यंत तुमी टायम टू टायम हेजो रिपोर्टींग गव्हर्मेंटा पर्यंत केल्ले कडेन आसा. कितलेशेच फाटी शेतकार लोकांची मिटींग स्पेशली वाडी भागाक खूब फाटी मिटींग जाल्ली कडेन आसा. जावं ती संघटनेन घेवन जावं शेतकारांक मेळून घेवन जावं आमी स्वता घेवन घेवं. पूण अशी एक नाय जाल्यार एक मिनिमम 10 तरी मिटींग जाल्ली कडेन आसा वाडी भागाक. गेल्ली 3 वर्सांक फाटली 2 तरी आंदोलनां आमची संजीवनी साखर कारखान्या दारबंदोड जाल्ली कडेन आसा. आयज पर्यंत सरकार म्हणटा की कारखानो चालू करता. आयज पर्यंत कारखान्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान एकय विशय सरकारा कडेन ना चालू करपाच्या बाबतीत. असं जाल्यार ताणें सारको क्लियर कट लेखी प्रमाणान सांगचो. आयज शेतकारांचो तोच डिमांड आसा की जे हे डिमांड आयज घातले कडेन आसा ते डिमांड लेखी दिवचे, ओरल नाका. आयज ओरल आयकून शेतकारांक कानच थपले हांगा आनी शेवटी शेतकारांक भुको मारून खंय तरी शेतकारांक निसंतान करून उडोवपाचे प्रयत्न पावले कडेन आसा. आनी म्हणून आयज संघटनेचो विशय फुडें घेतलो कडेन आसा. म्हणजे नवी संघटना केल्ले कडेन आसा. एक संघटना पयलीं ऑलरेडी आसा पूण पयर 20 तारखेर जेन्ना मिटींग जाली की शेतकारांचे भितरले 4 लोक फुडें सरून बाबा आमकां न्याय कितें तरी मेळचो. कित्याक शेवटच्या टप्प्यात जो पर्यंत व्हरना तो पर्यंत सरकार जागी जायना आसता. म्हाका हें हांगचेच न्हू, हे ओवरऑल सगळें तेच कळ्ळे कडेन आसा. सरकार जागी जायना आनी ताका लागून सरकाराक जाग करपाचे लोक हांगा बसले कडेन आसा. आता प्रश्न आसता तुका आमदार म्हणून विचारता. तूं आमदार म्हणून आसा म्हणून तुवें ह्या संजीवनी सुरू करपा खातीर कितें प्रयत्न केल्ले हेजे पयलीं? गेल्ली 3 वर्सांक जेन्ना आंदोलन 2 फाटी जाली दारबांदोड्या लोकांक म्हाकाच समजावचें धाडचें पडलें आनी हांवें तेन्ना सरकारा भितर एक सरकाराचो घटक म्हणून हांव बरोबर आशिल्लो आनी लोकांक समजावन घेवन ती आंदोलन दोनी आमी स्थगीत दवरली. ती करतना दोनी फाटी सरकाराचे जे कोण हायर ऑथॉरिटी आसा सीएमा पर्यंत आमी थंय हाडले कडेन आशिल्ले. हाडून तेज नंतर सीएमान तांकां तुमी घर पावत पयलीं तुमच्या अकाउंटान पयशे पावतले हो स्टेटमेंट त्या टायमार केल्लो अजून पर्यंत लायव्ह आसा. हो त्या टायमाचो पावले लोकांच्या पोलता पयशे तांकां सांगलें तुमी हांगच्यान तुमी चला आतां घर चला तुमी घरा कडेन पावचे 3 वरां जावचे पयलीं तुमी अकाउंटान पयशे पावतले म्हणून पावले त्या टायमाचेर ना. खंय तरी कितलोसो टायम लागलो कडेन आसता. सो टायम टू टायम आंदोलन करता तेन्नाच लोकांक पयशे मेळपाचे. आयज पर्यंत सरकाराक शेतकाराचे विशयी थोडी तरी एक दया माया आसा काय ना हो विचार करपाचो टायम आसा आतां. आयज पर्यंत हांव तुका सांगता दोनूय आंदोलन ती जाली. पयली वर्साक आमी आंदोलन करून लास्टाक ती एक सेंट्रल एक एनओसी हाडपाची ती हाडली नंतर ती फॅक्टरी आमी चालू केली. कशी जावन त्या फॅक्टरी ऊस गेलो पोरू ऊस आसल्यार टोटल लयला फॅक्टरी गेलो आनी ओन खंय वयता तो कोणाक कांय खबरच ना. ऊस लाया पोर सांगलें ताणें सर्टिफिकेट दिवपाचें काम केलें लाया म्हणून सांगलें. मारपाचो कोण येता व्हरपाचो कोणी आनी व्हरपाक खंय व्हरपाचो हेजे विशय सांगलो. आयज तेजी परत हे लोकांची परत आंदोलन वेगवेगळे आंदोलन वाड्या सारकी भागां जातकीर परत एकदां पयर आनी एक कमिटी जाल्या सरकाराची मार्फत एडवोकेट नरेन सावयकर ताचो चेअरमॅन आसा आनी बाकी सगळे आसा आमी तातूंत भितर म्हाकाय बी घातले कडेन आसा. पूण एकय विशय जो आसा ते कमिटीच्या अंतर्गत ही फॅक्टरी चालू करता जाल्यार खंयची परिस्थिती करपाची हें ते दोळमकार म्हाका दिश्टी पडना. ते हांव स्वता गेले ते मिटींगेक 2 फाटी हांव वचून आयिल्ले कडेन आसा. आमी पयली फाटी सीएमाचे डेप्युटी सीएम आसतना नरेन सावयकर एडवोकेट नरेन सावयकर तो आसतना आनी बाकी सगळी कमिटी आसतना कित्याक शेतकी संघटने सगळी कमिटीचे आनी वेगवेगळे सगळे लोक घातले ताणें ते आसतना आमी थंय परत विशय एकदां सगळो मांडलो. तुमकां खबर आसा की गेल्ले वाड्या जेन्ना सप्टेंबराक मिटींग जाल्ली तेन्ना एकाच ते संघटनेच्या मनशान म्हाका स्वताक एक चॅलेंज दिल्ली की आमदारान ही फॅक्टरी चलोवन दाखोवची म्हणून. त्या प्रमाणे तिची ती विशय जो आसा तो हांवें फुडें व्हेलो.
30 दीस कंटिन्युअस काम केल्यानंतर महाराष्ट्र कर्नाटका सगळ्या भोंवल्यानंतर 2-3 एजन्सी हांगा हाडल्यानंतर तेवूय बी डेप्युटी तेवूय बी सीएमाचं हांवें हें घेवन कितें परमिशन घेवन ओरल परमिशन घेतलें की हांव असो विशय फुडें व्हरता जर तुमकां तो बरोबर दिसता जाल्यार तुमी तो आयकून घेवचो आनी फुडें व्हरचो म्हणून पूण जेन्ना कंप्लीट विशय सगळो गुंडाळून हाडलो आनी तो टेबलाचेर जेन्ना दवरलो प्रेजेंटेशनाक त्या दिसाक सीएमान तो आयकुपाचो प्रयत्न घेतलो ना कित्याक घेतलें म्हाका खबर ना सो हेजो अर्थच कितें आसा की शेतकऱ्यां बद्दल विचार करपाक त्या टायमार टायमूच नाशिल्लो आतां कितलो टायम आसता पळोवया हेजे फुडें त्या टायमार ताका टायम नाशिल्लें क्लियर कट कळटालें कित्याक जेन्ना 1 म्हयनो हांव गोंयटा आनी ते सगळें एक आमदार तुजे कडेन बसला एक आमदारान तुजे कडेन प्रेजेंटेशन दवरलां आनी त्या प्रेजेंटेशनाचेर टायम जर तूं 5 मिनटां भितर तूं कळटा त्या प्रेजेंटेशन थोडो वरत आशिल्लो शेतकार म्हळ्यार कितें शेती तुगे उसाचे बद्दल जे फॅक्टरी बद्दल आमची एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसा ते कशें चलपा जाय हो विशय घेवन मागीर फुडें मागीर टॅक्निकल कशें चलपा जाय हो विशय आशिल्लो आनी तातूंत क्लियर आशिल्लें जे एजन्सीक आमी हाडली ती एजन्सी ऊस आमी व्हरून बेल्टार घातले नंतर तेंच्यान साखर करून दिवपाचें काम तेजें आशिल्लें बेल्टार ऊस पडलो साखर करून दिवपाचें काम तेजें आशिल्लें आनी हो कांय थोडी किंमती भितर जातालो जो तुमी आज लेला सारको ऊस व्हेला जो 6-6.5 कोटी तुमी ऊस ते लॉसान घातले कडेन आसा ट्रान्सपोर्टाक साखर 12.5 कोटी साखर तुम्ही 8-8.5 कोटी विकले कडेन आसा खंय गेले हे पयशे 3 महिन्या भितर खंय गेले हे पयशे तेच पयशे आमी थंय घालून ते करूं शकताले पूण ती करपाची किंमत सरकारान दवरली ना आनी आयचे भितर ज्या कमिटी जेन्ना नियुक्ती केली कडेन सरकार फॅक्टरी चलपा जाय म्हणून ताजेर आयज पर्यंत त्या कमिटी कडेन प्रोग्राम कितें आसा तो कळचो हांव त्या कमिटी भितर आसा पयर हांव लास्ट मिटिंगेक गेल्लो 4 तारखेक केन्ना तरी लास्ट मिटींग जाल्ली त्या मिटिंगेचो प्रोग्रामींग कितें आसा तो कळना अजून ती विशय आयची गुटकेक आयज आमचें जेवण रांदले नंतर ते जेवपाक मेळपा न्ही रे ते डायरेक्ट भायर उडोवपाचें ते विशय ती भलतेच घेवन बसता कोण बंदार बांदपा जाय कोण आनी खंयची उदक काडपा जाय फुडली हेतू जमनी भितर लावणी करपा जाय लावणी बी सगळें करया पयलीं आज तो ऊस कोण काडपाचो आज तो ऊस कोण काडपाचो सो म्हागे विशय सारको क्लियर आसा आयज ह्या लोकां बरोबर जो आयल्ले कडेन आसा एक शेतकार म्हणून आयल्ले कडेन आसा जो पर्यंत ते विशय मागणी लागना कित्याक आनी रास्त विशय मागणी लागले कडेन आसा आयज रेटीचेर रेट सरकार वर्सान वर्स 2000 कमी 200 कमी करीत येता जर तुमकां फॅक्टरी टिकोवन दवरपाची आसा जाल्यार ती रेट कमी कित्याक येता म्हाका क्लियर सांगचें जर फॅक्टरी टिकोवन जर दवरपा जाय रेट कमी कित्याक येवपा जाय ती 2000 3000 2800 मागीर 2600 2400 अशी सकयल कित्याक देंवत येता उस्कारा जर टिकोवन दवरपा ती रेट ती एटलिस्ट ती कॉन्स्टंट रेट दवरची चडपाची काय ती मागीर विचार करपा जाता पूण कॉन्स्टंट रेट दवरपा न्ही रे आज विशय गव्हर्मेंट उलटी सांगता हेजो अर्थ असो की जेन्ना शेतकाराक मागीर रेट कमी जाली 4 शेतकार कमी जाले मागीर एक दीस तुमी विचारतले शेतकार सगळे कमी जाले मरे म्हणून फॅक्टरी चालू करपाची एक दीस तुमीच गव्हर्मेंट विचारतले कित्याक लागून तो पयशे मोडपाक काय म्हणून आयज कितें चलता पण आमी शेवटी अन्न खाण खाता पण ते शेवटी कोणा लागून खाता एक शेतकारा लागून खाता तो थंय वयर हायफाय ती फॅक्टरी कोण चलयता ताका लागून खायना आमी एक शेतकारा लागून हांगा ऊस खाता म्हणजे कितें पोटान कितें पडटा तो शेतकरी वर्ग हांगा तयार करता म्हणून शेवटी आमच्या पोटान पडटा आयज जर शेतकरी सुखी जाल्यार सगळे सुखी आसतले आयज संबंध देशाची न्हय आख्या वर्ल्डाचो विशय तसो आसा की आयज म्हणजे एग्रीकल्चर फील्ड जर सारकें आसत जाल्यार सगळे लोकांक अन्न निवार सगळं पावूंक शकता आयज ती परिस्थिती आमकां खंय तरी दिश्टी पडना आमकां ती दिश्टी पडटा जाल्यार तुमी पत्रकारांक सांगचें आमकां आमदार एक गजाल आसा शेतकरी हांगा धरणे आंदोलनां बसल्या बरोबर जाल्यार हितूंतल्यान सरकाराक खंय तरी जाग येतली आनी हितूंतल्यान खंय तरी हे प्रश्न सफल जावपाक शकता अशीच तुका परत बसून रस्त्यार बसपाची जाग काडपाची रस्त्यार उडपाची जाग काडपाची जाग येवप कशी सरकाराक डिपार्टमेंट जे आसा एग्रीकल्चर जावं बाकीचे डिपार्टमेंट जे आसा जी फॅक्टरी चलोवपाक तितून भितर आज सक्षम ऑफिसर्स ना ते जाग्यार हाडटा जायत कोणी हाडप ती जाग आज जे डिपार्टमेंट जे मनीस घेवन बसले कडेन आसा काल आमची सेक्रेटरी सांगता डेप्युटी सीएमा घरा कडेन थंय वतकीर तो सांगता फुडली तुमी आतां धरणे करनाकात 4 दिसांनी आमी सॉल्व करता 4 दीस करून आतां वर्स गेली मरे सगळें कोणी करप आसलें तें सादो सिंपल इश्यू आसलो तो हांव सांगता सिंपल इश्यू आसा कितलेशे मोडपा पडटा सरकाराक कितलेशेच प्रोजेक्ट चलता आतां वेगवेगळे थंय पयशे मोडना सरकार आनी हांगा एक शेतकारांचे थोडे पयशे घालपाक खंय मोडता सगळे कितले लोन माता रीण पडटा तुमच्या म्हयन्या म्हयन्या आतां 200 कोटी रीण काडटा मरे कोणाले काडटा मागीर ह्या लोकांची बील फारीक करपाक पावना तुमकां पयशे पावना एक वाटो एक 5% वाटो सायडी सरना कोणा लागून करूं सोदता तुमी सो म्हागे जे प्रमाणे सरकार चलता ते कितले सांगो फॅक्टरी जावपाक म्हणून तेंची सद्या मनस्थिती ना फॅक्टरी करपाची आयज 5-6 कोटी जर फॅक्टरी चालू जाता त्या 200 कोटी नवो प्लांट घालूंक सोदता अरे मनशा कोणाक तो बरो ना ताका आमी ऑपरेशन करून जाग्यार हाडपाक पडयता डॉक्टर कडेन दाखोवन त्या मनशा मारून दुसरो मिनिस्टर रिप्लेस करता हांगा कित्याक गरज आसा करपाची फॅक्टरी न्यू रिप्लेस करपाक गरज कितें आसा पयलीं सांगचें तेजी रिपोर्ट पयलीं दिवचो सरकारान ह्या शेतकाराक एक फॅक्टरीचो रिपोर्ट जो आसा तो पयलीं दिवचो नवी फॅक्टरी कित्याक लागून घालची ती आनी आज ती कित्याक चलना हें दाखोवचें पयलीं सरकारान प्रत्येक जाण ती येल्लो मुल्लो ती सगळें लूट मार करपाक सोदता आनी हे लूट मारीन आयज शेतकारां माथ्यार रीण घालता हें
लूटमार तुम्ही केली, ऑफिसरांनी केली, लूटमार सरकारान केली आपल्या त्या टायमाचेर सगळं टेंडरां भितर सगळें. आणि आज त्याची जितली पळय लॉस आसा 150-200 कोटी लॉस, ते लॉस लोकांचे घालता तुम्ही. कित्याक लॉस घालपा तुमच्या लोकांचेर 25 दिवसांक घालता तुम्ही. आनी एक गजाल आसा आमदार की आयकला त्या गोदान की तुवें खंय तरी टेक्निशियन हाडले कोल्हापूर महाराष्ट्रांतल्यान आनी तुवें तांकां फॅक्टरी दाखयली आनी तुका प्रॉमीस केल्ली तेंच्यांनी 3.5 कोटी भितर ती फॅक्टरी चलपाक शकता म्हणून. हें कितें पत खरें आसला? टोटल जो रिपोर्ट आसा तो सीएमा कडेन दिल्ले कडेन आसा. तेजे नंतर आतां पळय कोण नवी आमची कमिटीचे चेअरमॅन जाला नरेंद्र सोळकर तेज्या कडेन दिल्ले कडेन आसा. तेंच्यांनी ते पयलीं सुद्दां पानाचें वयर करून पळयलां काय तें हांव सांगूंक शकना सद्या जे पद्दतीन केलें. पूण हांव तुका कितें सांगता की 1-2 वर्सां इन्व्हेस्टमेंट घातलो, थोडे इन्व्हेस्टमेंट घालो. म्हणजे पहिली वर्सां कित्याक पयर आमचे कडेन टायम कमी आशिल्लो आनी 2 म्हयन्यात ती चालू करपा आशिल्ली. आनी खंयचे वर्सा आमी डिसेंबराच्या फर्स्ट विकाक आमी चालू करूंक शकताली, इतली तरी आमची गॅरंटी आशिल्ली. आनी त्या प्रमाणे आमी मॅनेजमेंट सगळो केल्लो. पूण ते स्टार्टींग एक 2.5 कोटी घालपाचे आशिल्ले आनी फुडल्या वर्साक 1-2 कोटी सुमार इतलेच घातल्यात. तिसरी वर्सा ती फॅक्टरी फायदेशीर हांव हाडून दाखयता आज त्याच कंडिशनां असं सरकाराच्यान जाता करपाक सांगची म्हाका. ह्याच शेतकारांक घेता आनी ती फॅक्टरी 3 वर्सां भितर हांव फायदेशीर हाडून दाखयता आज त्या कंडिशनां. मिनिमम खर्च यूज करून फॅक्टरी रिप्लेसमेंट करून न्ही अशी तीच फॅक्टरी ती केली जाल्यार जाता सगळें. ऊस वाडपाचो सेक्शन जे आसा तो वेगळो विशय आसा. आयज डिपार्टमेंट जे एग्रीकल्चराचे आसा तितूंत 10 वर्सां जाली त्या टोटली बंद आसा. ऑलमोस्ट 10-12 वर्सां जाली जे फॅक्टरी भितर डिपार्टमेंट जे आसा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटांत एक मुख्य मनीस जाय, तेजे भितर आनी 5 जाण जाय. तेजे भितर आयज आमगेले एग्रीकल्चर भुरगे ग्रॅज्युएट जाल्ले डॉन बॉस्कोंतल्यान पयसल्ल्यान न्ही आमचे हांगा सुळकण डॉन बॉस्को कॉलेजींतल्यान ग्रॅज्युएट जाल्ले मिनिमम 120 भुरगे आसा. मिनिमम 30 भुरग्यां तरी आमी काम दिवंक शकताले जेणे करून ते 30 जाण भुरगे वेगवेगळ्या फिल्डाचेर वचून तांकां एरिया दिले नंतर ती एरिया वाडोवपाची कशी हें सगळें काम तांकां टार्गेट दिले नंतर ऑटोमॅटीक हें उसाचे परिवार कितें जावपाक ते जावंक शकताले. जायना अशें कांय ना सगळ्यो गोश्टी घडटा पूण करपाची कल्पना करपाची एक क्षमता जर पयलीं मना भितर आसपाक जाय. शेतकारांची उर्बी आयज तर आयचे हांव तुमचे शेतकारां इंडस्ट्री म्हणजे आमगे शुगर फॅक्टरी जर पळयत जाल्यार तातूंत कांयच दिश्टी पडना. हें सारकें क्लियर आसा. आनी दिश्टी पडत जाय जाल्यार आयज सगळे तेंच्यांनी येवचे पदाधिकाऱ्यांनी जी कमिटी नवी नियुक्त केल्ली कडेन तेणी सगळ्यांनी हांगा येवचें, ह्या जाग्यार येवचें. एडव्होकेट नरेश सावयकर आनी तेजी सगळी कमिटी जी आसा ती सगळे हांगा येवचे. तातूंत भितर म्हाका दिसता 2 जाण कित्याक बसच्या बाबा एकटा सांगा हांव एक सांगता आनी कोण म्हाका दिश्टी पडना तो आमचो वय देसाय बाबा एकटा आसा. 3 जाणांक दिश्टी पडटा आमी. बाकीच्यान सगळ्यांक तुवें रिजायन केला. बाकीच्यान सगळ्यांनी हांगा येवचें आनी सांगचें. आनी त्याच बरोबर दिसता जाय सीएमाक जाल्यार तेणी बी येवचें हांगा. काल ते थोडे पयशे हांगा बसतले म्हणून काल थोडे पयशे लोन दिला ते आमचे हें केला तेजी काय मोठी तुमी उपकार केले कडेन ना ते येवपाचेच लोकां. काल थोडे पयशे रिलीज केले म्हणून उपकार केले ना मोठो आमचेर त्या लोकांक येवपाचे पयशे. सो म्हाका क्लियर मत आसा ह्यो मागण्यो आसता जाल्या शिवाय आमी हांगच्यान सोडची ना. आमी तेजे बरोबर आसतले. जेवण खाण सगळें त्या लोकांनी जे पद्दतीन जाता ती करपाक तयार केल्ले कडेन आसा. SOP सांबाळून केल्ले कडेन आसा. नाल्यार काल ते सगळे न्यू इयर म्हणून 40 लाख लोक हांगा गोंयांत भितर भरून घेवना तेजेर जाल्यार खंय तरी कंट्रोल दवरपाक येतालो. गोंय एकच फुकट पडना 40 लाख लोकांक भितर घेवपाक. आनी ते कितें हांगा ते सोडून गेल्या पळय न्हू ते कितें सोडून वचपाक ते खर्च कोणाचे काडपाचो कोणी करपाचें. आनी फाटले तातूंत 4 कोवीड हांगा आयल्यार कितें करपाचें. कोविडाक भरपूर बरें काम केलें सरकारान आसा हांव ना म्हणना. आमी बी भितर काम केल्ले कडेन आसा. प्रत्येकान आपले तितूंक इनपूट घातले कडेन आसा म्हणून खंय तरी आमी गोंया सांबाळूंक शकले. ग्रीन झोन म्हणून डिक्लेअर केलें ते दुसरे दिसांक कोवीड स्टार्ट जाल्लें तेजे पयलीं जाल्लें नासलें सांगचें म्हाका जाल्लेलें. सो आमी आमची SOP सांबाळून सगळें केल्ले कडेन आसा. जर दिसता जाय ते जाल्यार सगळें नागचे सांग्याल उस्कारां जी आसा तेंकां सगळें तयार करूंक शकता ना इतलें तुमकां सांगता. पूण एक अपील आसा की काणकोणच्यान पेडणे पर्यंत जितले पळय उसाचे शेतकार आसा किंवा जांकां ऊस रावपाची इच्छा आसा किंवा फुडें येवपाची इच्छा आसा त्या लोकांनी एकदां हांगा येवचें आनी हांगा सगळ्यांक सपोर्ट करचें इतलें हांव सांगूंक सोदतां. नाव कितें तुमचें? माझे नाव दयानंद बोड्डो फळदेसाय. हांवें आयकलां तुमी आयज आमरण उपोशणां बसली म्हणून. तुजें उपोशणांत कितले दीस चालू आसतलें? जो पर्यंत शेतकऱ्यांच्या आमची सगळ्यांची मागणी मान्य जायना तो पर्यंत उपोशण चालू आसता. जो पर्यंत तेजे भितर म्हाका कितें तर जालें जाल्यार सरकार जबाबदार आसतलो. कित्याक आमी शेतकऱ्यां हांव एक शेतकरी आनी ह्या शेतकरी नात्यान हे आमगेली मागणी मान्य जायना म्हणून म्हाका उपोशणां बसचें पडटा. आनी त्या उपोशणांत भितर कितें तर जालें समज बदनासो पडलो आनी कितें जाल्यार सरकार जबाबदार आसतलो. तेजे पयलीं आमकां उत्तर दिवचें तेणी. सरकारान आमकां बेगीन उत्तर दिवचें की आमकां लेखी स्वरुपान पळय दिता म्हणलें न्हू तें कशे पद्दतीन दिता हें आमकां तेणी सांगचें आनी दिवचें. तुम्ही ऊस उत्पादक जे आसा हेजी तुम्ही ऊस तुमचे वतीन तुम्ही गव्हर्मेंटाक मागणी कितें म्हणून केल्या? आमी गव्हर्मेंटा कडेन टोटल 4 मागणी केल्ल्यो. पयली मागणी अशी आसली की 3600 रुपया प्रमाणे आमकां प्रति टन ऊसाचो आमकां दर दिवपाचो.
तो 3,600 दिता तो फाटल्या 10 वर्सांची एवरेज काडपाची सरासरी काडपाची आणि फाटल्या 10 वर्सांक जे वर्साक ऊस चड जाला ते प्रमाणे आमकां ते 3,600 दिवपाचे. तिसरी मागणी आमची आसली की हे जे पयशे जे आसा ते फेब्रुवारीच्या म्हयन्या भितर आमकां ते दिवपाचे. आणि चौथी जी मागणी आसली ती आमकां लास्ट इयराचे 600 रुपया तोडणेचे आज पर्यंत दिले नासले ते दिवपाचे. पण सरकारान ते काल ऑटोमॅटीक ऑलरेडी ते घातले हितून संजीवनी घातले म्हणून ते एक मागणी आमची ऑलरेडी पूर्ण जाल्या. आता आमी 3 मागणी उरल्या त्यो आमी सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता की बेगिनातले बेगीन त्यो मागण्यो मान्य करपाच्यो. आणि आमकां पूर्ण खात्री आसा की हो सरकार जो आसा शेतकऱ्यांचो सरकार आसा हे खातीर हो सरकार खंयच्याय परिस्थिती ही मागण्यो मान्य करतलो. आणि सरकाराकय खबर आसा की हे खरेंच शेतकरी खरेंच त्रासां पडलेले आणि खुबशे शेतकरी आमगेले जे आसा ते धरणग्रस्त लोक जे उशेराचेर कितें करून खावपाचे. म्हणून सरकाराक पुरेपूर हेची म्हायती आसा. इवन CM हांगा येवन गेलो आसा, डेप्युटी CM हांगा आमच्या भागान येवन गेल्लो आसा, तेकाय पुरेपूर्ण खबर आसा. म्हणून आमी अशी एक विश्वास दवरता की ते बेगिनातले बेगीन हांगा हें करतले. जो पर्यंत सरकार आमकां लेखी दिना तो पर्यंत आमी हांगचे उठपाना असो एक सगळे लोकांचो निर्णय आसा.